नमस्कार मोगच्या भवन आणि बणिनो कर्मेल प्रेरणा मुखांतर या दिसचे वाचपा वाचून नियाळ करूंक जिविताक संदेश जोडूंक तुम्ही आयती आसास ते ऐकून खुशी पावता. तर आम्ही सांगता या दिसाची वाचपा प्रत्येक जावन वांजेल वाचया आणि आमचे जिवीत या देवाच्या उतरतावन प्रेरित करून तसो लक्षिल्यान पाटलाव करूंक मुखार सरया. आज जुनाची 20 तारीख सध्या काळाच्या 13व्या हप्त्याचो आयतार वर्स 3. आज मी कुर्साइल्ल्या जेजूची भाग्यवंत मारिया जोसेफिन एक कर्मेलित माद्र हिचो उडास आमी काडटा. फेब्रुवारी महिन्याच्या 18 तारखेर 1884 इसवेंत जल्मली ती मार्चच्या 14 तारखेर 1948 इसवेंत इटलींत अंतरता. आयचो दीस विश्व संस्थेन इंटरनॅशनल डे अगेन्स्ट ड्रग अब्यूज अँड इलिसिट ट्रॅफिकिंग तशेंच युनायटेड नेशन्स इंटरनॅशनल डे इन सपोर्ट ऑफ विक्टिम्स ऑफ टॉर्चर या दोन संगती खातीर नमियारला. तर आता आम्ही वांजेल वाचूंक मुखार सरया आणि त्या उपरांत मोठव्यान नियाळ करया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 9 वळी 50 आणि 2 पर्यंत. आपणाक सर्गीं घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुसलेमाक वेचेन्स म्हूण जेजून दृढ मन केले. देखून आपणा मुखार ताणे दूत धाडले. ते भायर सर वचून जेजून येवच्या आदी सगळी तयारी करूंक म्हूण समार्येचे एके हळ्ळेंत रिगले. पूण तो जेरुसलेमाची वाट धरून वेतालो देखून थंयच्या लोकांन ताका स्वागत दिलो ना. हे पळोवन ताचे शिष्य जाकोब आनी जुवांव जेजू लागीं म्हणाले, सुमया मोळपार तावन उजो देवोन हांकां बसमूक करूं म्हूण आमी फरमायल्यार जायत वे. तेदवा जेजून तांचे कुशीन घुंवण तांकां बेस्तायले. उपरांत जेजू आनी ताचे शिष्य दुसरे एके हळ्ळेक गेले. आपली वाट धरून ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, तूं वेताय थंय हांव तुजो पाटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशा कुळाक मातें तेकूंक सयत सुवात ना. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो पाटलाव कर. तवळ ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत पुणी म्हाका अवकाश दी. पूण जेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा हांव तुजो पाटलाव करता, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्हय. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, जेजू जेरुसलेमाक 11 पावटी पयणार आसा. आयच्या वांजेलाची सुरवेची वळ तशी म्हणटा.
आपणाक सर्गीं घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुसलेमाक वेचेन्स म्हणून जेजून दृढ मौन केलें. म्हणजे 11चे पोटी जेजू जेरुसलेमाक वेते आसा. आता या संदर्भार तो तेगा तरणाट्यांक मेळटा आणि या तरणाट्यांनी तांच्या काळजांत जेजूचे आपोवणे आयकल्ले, वा आनी एका उतरांत सांगचें जाल्यार तांकां जेजूचो पाटलाव करूंक मौन आसलें. आता ह्या तेगाय व्यक्तींचेर आमचें मौन कोंसोवच्या की एका व्यक्तीचेर आमी मौन कोंसोवया आनी ताच्या उतरा मुखांतर आनी जेजून दिल्ल्या जापी मुखांतर जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजून घेवया. आता आमकां हर एकल्याक जेजूचो पाटलाव करूंक आपयला न्ही, केवल पाद्री माद्रींक आनी थोड्या मिशनरींक मात्र न्ही, बावतिस्मो घेतल्या हर एकल्याक जेजूचो पाटलाव करूंक आपयला. तर जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें? थोडी आपणाचें घरदार सांडून धार्मीक बेसाक सेरवतात, तर उरिल्ल्यांक आनी सकडांक जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें? एक अर्थान जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार आमची भद्रती जेजूचेर जोडची. ट्रान्सफरिंग आ सेन्स ऑफ सिक्युरिटी. कोणाचेर? जेजूचेर. आता पळया, आमच्या जिवितांत आमकां ल्हानतावनूच आमची भद्रती सोदूंक शिकयतात. कित्याक आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक धाडटा, तांणी शिकचे, जाणवाय आपणायचे, उपरांत बरें काम मेळचे, बरें पयशे जोडचे, फुडार बरो जायचे. हातूंत कांय वायट ना, पूण उद्देश कितें? फुडार बरो जायचे, पयशे जोडीचे, आपणाची भद्रती जोडीचे. खंयचेय शिकप तुमी त्या लेखान घेया, म्युझिक क्लास घे, कराटे घे, डान्स क्लास घे, आनी कितें हें सकड फुडार बरो करच्याक आनी भद्रती जोडच्याक. पूण आज देवाचें उतर सांगता की हातूंत कांयच वायट ना, पूण आमची भद्रती, आमची सिक्युरिटी कोणातावन येता? देवातावन येता. आनी त्या देखून जेजू हांगासर एकल्याक म्हणटा की कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक गोंडेर आसात, पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना. पळय मुखार भोवन निबडिनो, जेजू विश्वासी जावन आसा न्ही. तो कोणाकच फटयना. आतां एक उलोवन मागीर एक वा मागीर आनी एक उलयना, ताका आमी पातयो येत. पार्नागुंजी बिर्नागुंजी न्ही. पूण जेजू अशेंच जाता तशेंच जाता म्हण आमकां सांगना. कळ्ळें गे तुमकां? जेजू कोणाकी मोस करिना, तो विश्वास पात्र. ताचेर आमी पातयो येत. पूण पातयो येत म्हणटना अशेंच जाता तशेंच जाता म्हणून तो आमकां सांगून दिना. हाचो अर्थ कितें?
पळय मुखार भोवन निबडिनो जावं मोरयेक तुमी घेया, जावं झुजेक तुमी घेया, वा खंयच्याय प्रवाद्याक तुमी घेया, देवान तांकां आपयत आसतना जे कितें देव तांचे तावन अपेक्षितालो हाचें सगळें चित्रण ताणें तांकां दिवंक ना. दिलें? दिवना. पळया, आमी घर बांदतना ताचे एक ब्लू प्रिंट आसता. न्ही, खंयचे रूम खंय येचे, खंय मॅटां येचे, खंय लायट येचे, खंय टीव्ही रावोचे, खंय किचन, खंय मास्टर बेडरूम, खंय जेवणाचें साल, हर एक संगत थंयसर पयलेंच फिक्स केला आनी त्या प्रमाणे घर उबें जाता. पूण केन्ना जेजू ताच्या मिसावाक आपयत आसतना, केन्ना जेजूचो पाटलाव करूंक आमी मुखार सरतना असलें एक ब्लू प्रिंट आमकां मेळना. त्या देखून हांवें म्हळें, तुमी मोरयेक घेया, तुमी झुजेक घेया, वा खंयच्याय आपोस्तलाक वा प्रवाद्याक तुमी घेया, तांकां जेजून आपयत आसतना वा देवान आपयत आसतना असलें एक ब्लू प्रिंट दिल्लें ना. बदलाक देवान तांकां आपयलें आनी देवाचेर फात्य येवन ते मुखार गेले. देवाचेर विश्वासून तांणी मुखली मेटां काडलीं. त्या देखून हांवें म्हळें, जेजू संपूर्ण विश्वासी. तो केदीकच आमकां फटयना, पूण जेजू आमकां ब्लू प्रिंट दिना. आमी ताचेर भरवोसून विश्वासून चलचे. तो आमकां कितें विचारता, खंय आमकां आपोवन व्हरता, हें आमकां कळीत ना. ताचो आमी पाटलाव करीचे. त्या देखून जेजूचो पाटलाव करचे म्हळ्यार आमची भद्रती, आमचो फुडार न्हय आमच्या सत्तेचेर, न्हय आमच्या तालेंताचेर, बदलाक जेजूचेर हुंदून जियोवचें. आतां हाका एक दाखलो आयच्या पयल्या वाचपांत आसा, तें तुमी वाचयेत. रायांचें पयलें पुस्तक, अध्याय 19, वळी 16 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. आतां थंयसर कितें आसा, एलिया हाचे विशयंत फाटल्या दिसांनी आमी नियाळ केला. तो ताच्या शिसाक विंचता. कोण तो? एलिशा. एलिया येदोळ म्हणसर इस्रायेलाचो प्रवादी जावन आसलो आनी आतां एलियाक आपणाचो उत्तराधिकारी जावन तो नेमता. आतां तो आपयत आसतना एलिया खंय आसलो? एलिया तो 12 बैलांची जोतां घेवन कोसतालो आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें. तो एक दुबळो मनीस न्ही, ग्रेस्त मनीस, आनी ताच्या लागीं 12 जोतां आसलीं. ग्रेस्त मनीसय वय आनी तो गांभीर्ण काम करतालोय वय, कित्याक 12वें जोत ताच्या हातांत आसलें. आतां एलिया ताका आपयता आनी एलिशा कितें करता? एलिया फाटल्यान वेता. पळय बघा भोवन निबडिनो, एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. एक उतर तशें सांगता. उपरांत आमकां सांगलां की एलिशा घरा गेलो आनी कितें केलें? ताणें जोताचे बैल घेवन तें जिवेशी मारलें. जळोवाक उपयोग करून ताणें ताचें मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. उपरांत तो उठलो आनी एलिया फाटल्यान गेलो. पळया, एका रैताक कसलें भद्रती. एका रैताक
तासो गादो, तासो जागो, ताचे लागीं आयजची बैलां, पाडे, काली पाडे असल्यार पुरोगी कोसीची जाल्यार ताका जूं जाय. ह्यो सर्व संगती ताका भद्रती दिवच्यो. त्यो आसात जाल्यार ताणें काम करयेत, आनी काम केल्यार कितें जाता, तातूंत ताका पयशे मेळटात, ताणें ग्रेस्त जावयेत, ताच्या जिविताची भद्रती ताणें जोडयेत. पूण हांगासर पळया, केदना ताका म्हळ्यार एलिशाक देवाचे आपोवणे एलिया मुखांतर मेळटा, तो कितें करता, आपणाची भद्रती म्हूण कितें आसलें ते सकट सांडटा. पाडे आसले तो मारता आनी ताची बिर्याणी करता. बिर्याणी करीचे लांकूड जायजे, लांकूड कयताव न्हू, ताचें जूं तो मोडता आनी तेंचो जळोवाक उपयोग करता, जेवण दिता आनी उपरांत आपणेक आपयल्ल्या एलियाचो तो पाटलाव करता. तर आतां ताका भद्रती आसा गी? भद्रती ना. आता भद्रती कोण? देव मात्र. बोलू न्ही बडिनो, आता हांवें म्हळें सुरवेर देवाचो पाटलाव करूंक हर एकल्याक आपयला. थोडी आपणाचें सकट सांडून धार्मीक जिणी वेंगतात जाल्यार बावतिस्म घेतल्या हर एकल्यांनी देवाचेर फात्य येवन ताचो पाटलाव करूंक आसा. म्हळ्यार हांगासर आमची आस्त, आमचे बोधीक विकून आमी संन्यासी बरी जियेची म्हूण अर्थ न्ही, तशें जियेतले आसात. त्या देखून हांवें म्हळें एक धार्मीक आपणाचे सकट सांडून जिजूचो पाटलाव करतले, आनी एक हेर लायक. तर लायकांक आमकां कसल्या रितीन देवाचो पाटलाव करूंक आपयला? आमची तालंतां आसात, आमचे पयशे आसात, आमची जावं पुरो सोबाय आसा, वा आमची कामां आसात. हांचो सगळ्यांचो त्याग करून, त्याग म्हळ्यार जेंचं सर्वस्व म्हूण लेकी नासतना देवाचेर भरवोसून जिवंक आमकां आपयला. त्या देखून आमच्या जिवितांत ह्या सर्व संगतींक पयलो जागो न्ही, बदलाक जेजूक पयलो जागो, आनी ह्या सर्व संगतीक दुसरो जागो. समजलें गे आतां? तर आमी म्हणयेत गी देव आमकां पळयता, त्या देखून हांवें कांय करचें म्हणना, हांवें देवाचेर म्हजी भद्रती सोडल्या, हांव देवाचेर संपूर्ण रितीन होंदोन जियेता, त्या देखून हांवें न्ही सुशेगात बसयेत म्हूण सांगयत गी? ना. जेजू म्हणटा पळया, नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य नाही. नांगराक हात घालूंक आसा म्हळ्यार आमी आमचें काम करूंक आसा, आमची तकली वापरूंक आसा, आमचो मेंदू वापरूंक आसा, आमची तालंतां उपयोग करूंक आसा, आमकां मेळचे अवकाश आमी उपयोग करूंक आसा. हे सर्व करतना जेजूक पयलो जागो दिवंक आसा. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, थोडी पोटी देवान दिल्ले 10 उपदेश पाळचे तितले सुलाभ म्हूण भोगना, आनी थोडे पोटी आमकां अशें भोगचें आसा की ते गरजेना म्हूण. असले संदर्भार आमी चिंतूंक जाय की ते देवान दिल्ले आमच्या बऱ्याक सोडून आमच्या पाडाक न्ही. त्या देखून ते आमकां पाळूंक कश्ट जाता जाल्यार देवाचेर विश्वासून ते आमी पाळूंक जाय. पेल्याचो मोग कर म्हूण जेजून म्हणा. आता हें हर एक पोटी सुलाबायेचें काम न्ही, कश्टांचेंच. ह्या वेळार आमी चिंतूंक जाय की जर जेजून हो उपादेश दिला जाल्यार
ताचो खऱ्यान पाटलाव करूंक, न्हय नाटकीय क्रिस्तांव जावंक, बदलाक ताचो खऱ्यान मोग करूंक. हेरांक बोगसूंक आपयलां आनी हेरांक बोगसूचें म्हणटाना निजाकी आमकां दुखता. पूण उडास दवरया, हे संदर्भ जावन आसात जेजूक आमी लागशिल्ल्यान पाटलाव करचे तसले. भोवन न्ही भणिनो, जेजूचेर पातयेवन जिवचे म्हळ्यार वा जेजूचो पाटलाव करचे म्हळ्यार ताचेर पातयेवन जिवचे. कोल्यांक जाल्यार गोत्त आसा सांजेर जाताना माटी आसात आनी खंयच्या माट्याक वचोजे आनी थंय गेल्यार सुशेगाद न्हीद पडटा म्हूण. पूण जेजूक फॉलो करतना तशें न्हय. त्या देखून जेजू म्हणटा कोल्यांक माटी आसात पूण मनशा पुताक तकली तेंकूंक सयत जागो ना. त्या देखून हांवें म्हळें जेजूक आमी पातयेवयेत पूण जेजू आमकां एक ब्लूप्रिंट दिना. ब्लूप्रिंट दिना. जेजू पाटलाव करचें कश्टाचें वय, त्याग जाय, सॅक्रिफीस आसा वय, ते आमकां तो तवळ तवळ उगडापें करता आसून एकच पडी उगडापें करना. पूण जर आमी जेजूच्या त्या वाटेन चलता जाल्यार एक विशय स्पश्ट आसा की आमी जेजूक लागीं लागीं येता. आनी ह्या मुखांत आमच्या जिविताक संपूर्णता मेळटा, आमच्या जिविताक शांती मेळटा आनी आमी जेजूच्या सांगातपणान वाडोवंक साध्य आसा. ही कृपा आज आमी मागून घेवया. भोवन न्ही भणिनो, आमी नियाळांत समजून घेतलें की जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार एका अर्थान जेजूक आमच्या जिविताचें केंद्र करचें. आमची भद्रती, आमचें बळ, आमचो फुडार जेजू जावन करचें. जेजूक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवचें. तेंच जेजू आयच्या वाचपांत करूंक आपयता. आनी पयल्या वाचपांत एलिशान तशेंच केलें. आपणा लागीं आसलें तो सक्कट सांडटा आनी आपणाक आपयल्ल्या एलिया फाटल्यान तो वेता. आनी आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा की सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. म्हाका हेर खंयचेंच दायज ना, जेजूच देवूच म्हजें दायज. अशें चिंतून जिवीत सारचेंच जेजूचो पाटलाव करचें. न्हय आमच्या तालंताचेर, न्हय आमच्या पयशांचेर, न्हय आमच्या भद्रतेचेर, बदलाक जेजूचेर. तर ही चिंतना मोतीन दवरनो. चिंतना मोतीन दवरची मात्र न्ही, जेजूकूच आमच्या जिविताचें दायज करून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेतां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां तुंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातान आसा. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. म्हाका बूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्कर्ण म्हाका तें उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवस्कायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी
तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार हांव मागतां. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन फ्रांसीस मेंडोन्सा बारकूर उडपी तावन, फ्लोरिन डिसोजा कन्नंपाडी बंटवळ तावन, रोनाल्ड सिक्वेरा दुबय तावन, एन्ना पर्ल नोरोन्ना बेंगलोर तावन आनी सिस्टर वेरोनिका मैसूर तावन तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता आज देवादीन पावलीन मिस्कीत तीर्थाळ्ळी शिवमोग्गा हिचो जल्माचो उडास आमी काडटा. सर्वेस्पोर देव तिका सस्नीक विशय फावो करून दी. त्या सांगता देवादीन सिंथिया लोबो बेळ्ळूर, सोबिन डिसोजा वालेन्शिया मंगळूर आनी अल्फोन्स पिंटो पालदने मंगळूर हांकांय सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करून दी म्हणून आमचें मागणें. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.